नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज कर्नाटकाच्या भोंवडेर आसतले. हे भेटी वेळार प्रधानमंत्री मोदी बेंगळुरूंतल्या KSR रेल्वे स्टेशनाचेर 3 वंदे भारत एक्सप्रेस गाडयांक बावटो दाखयतले. 2019 सावन वेंचणूक लडोवपाची गरज अट पुराय करपाक अपेस आयिल्ल्यान 334 नोंदणीकृत मान्यताय नाशिल्ल्या राजकी पक्षांची वळेरी काडून उडयल्यात अशें वेंचणूक आयोगान म्हणलां. ह्या म्हयन्याच्या 15 तारखेक अलास्का हांगा जावपी बसके खातीर अमेरिका आनी रशियन फेडरेशन हांचे मदीं जाल्ली समजूत भारतान मान्य केली. फुडली राष्ट्रीय वेंचणूक फेब्रुवारी 2026 वर्साच्या पयल्या अर्दांत जावपाची शक्यताय आसा अशें बांगलादेशाच्या मुखेल वेंचणूक आयुक्तान शेनवारा सांगलें. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज कर्नाटकाच्या भोंवडेर आसतले. हे भेटी वेळार प्रधानमंत्री मोदी बेंगळुरूंतल्या KSR रेल्वे स्टेशनाचेर 3 वंदे भारत एक्सप्रेस गाडयांक बावटो दाखयतले. तातूंत बेंगळुरू ते बेलगावी, अमृतसर ते श्रीमाता वैष्णोदेवी, कटरा आनी नागपूर ते पुणे ह्या रेल्वेचो आस्पाव जाता. उपरांत ते बेंगळुरू मेट्रो प्रकल्पाक बावटो दाखयतले आनी RV रोड, रागीगुड्डा सावन इलेक्ट्रॉनिक सिटी मेट्रो स्टेशन मेरेन वतले. तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी बेंगळुरूंत शारी जोडणी प्रकल्पाचें उक्तावण करतले आनी बुन्यादी फातर बसयतले. ते भौशीक सुवाळ्यांत उलोवणी करतले. प्रधानमंत्री मोदी 15,610 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या बेंगळुरू मेट्रो फेज 3 प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर बसयतले. प्रकल्पाची वट्ट मार्ग लांबाय 44 किलोमीटर परस चड आसतली आनी तातूंत 31 स्टेशनां आसतलीं. ही वंदे भारत सेवा उत्तर कर्नाटकांतल्या बेलगावेक वचपी लोकांक सोयीस्कर प्रवास करपाक मदत करतली. बेलगावी मेरेन वंदे भारत सेवा रेल्वेक लागून दोनूय शारां मदीं प्रवास वेळ उणो जातलो. आनीकूय एक म्हत्वाचो प्रकल्प म्हळ्यार इलेक्ट्रॉनिक शाराक जोडणी मेट्रो कडेन संबंदीत आसा आनी हांगा IT कंपनीचें मुखेल कार्यालय आसा. हे लायनीक लागून तमिळनाडूक व्हरपी होसूर रस्त्याचेरूय येरादारी सोंपी जातली. नम्मा मेट्रो नेटवर्काचो 3रो टप्पो चालीक लायल्या उपरांत बेंगळुरूंत वट्ट मेट्रो नेटवर्क 220 किलोमीटर मेरेन व्हरून हालचालींत सुदारणा जातली. भारतान ऑपरेशन सिंदूर वेळार 5 पाकिस्तानी झुजारी विमानां उडयली अशें हवाई मुखेल मार्शल AP सिंग हांणी सांगलें की ही कारवाय करतना भारतान खूब अचूक हल्ले केले आनी तिनूय सैन्यां मदीं पुराय समन्वय दाखयलें अशें तांणी मुखार सांगलें. Our air defense systems have done a wonderful job. The S-400 system, which we had recently bought, has been a game changer. The range of that system has really kept their aircraft away from their weapons like long-range glide bombs that they have. They have not been able to use any one of those because they have not been able to penetrate this system. 6 वर्सां सावन वेंचणूक लडोवपाची गरज अट पुराय करपाक अपेस आयिल्ल्यान 334 नोंदणीकृत मान्यताय आशिल्ल्या राजकी पक्षांची वळेरी काडून उडयल्या अशें वेंचणूक आयोगान म्हणलां. ह्या पक्षांची कार्यालयां भौतीक नदरेन खंयच नात. हे 334 नोंदणीकृत मान्यताय नाशिल्ले राजकी पक्ष देशभरांतल्या वेगवेगळ्या राज्यांतले आनी संघराज्यांतले आसात. 13 ते 15 ऑगस्ट ह्या काळांत हर घर तिरंगा ह्या उपक्रमा वरवीं प्रत्येक घरांत तिरंगा लावपाची कार्यावळ जातली. नागरिकां मदीं देशभक्तीची भावना निर्माण जावची ह्या हेतान हो उपक्रम चालीक लायला अशी माहिती भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी दिल्या. ते पणजे भाजप मुख्यालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार उलयताले. हर घर तिरंगा ह्या उपक्रमाक सदांच बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. अंदूय तो मेळटलो असो विस्वास ह्या वेळार तांणी व्यक्त केला. राष्ट्रभाव हो जागोवपा खातीर सगळे स्तराचे सगळे लोकांमदी हे अभियान व्हरून देशभक्तीची भावना मजबूत करप आणि त्या तिरंग्याचो सन्मान करप ह्या खातीर हे अभियान आसा हर घर तिरंगा. ह्या खातीर सगळ्या गोंयकारांनी समेस्त गोंयकारांनी जो जो हो ह्या तिरंग्याचो सन्मान करता अशें सन्मानान हे सगळे तिरंगा यात्रेचें आयोजन जाल्लें आसा. ह्या म्हयन्याच्या 15 तारखेक अलास्का हांगा जावपी बसके खातीर अमेरिकेची आनी रशियन फेडरेशन हांचे मदीं जाल्ली समजूत भारतान मान्य केली. युक्रेनांत चालू आशिल्लो संघर्श सोंपपाचो आनी शांततायेची संद दवरपाचें उतर ह्या बसकेन आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान एका निवेदनांत सांगलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशिक बुलेटिन, तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्स चेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. फुडली राष्ट्रीय वेंचणूक फेब्रुवारी 2026 वर्साच्या पयल्या अर्धांत जावपाची शक्यताय आसा अशें बांगलादेशाच्या मुखेल वेंचणूक आयुक्तान शेनवारा सांगलें. वेंचणूक आयोगान देशभरान खर तयारी केल्या. राष्ट्रीय वेंचणुकेच्या 2 म्हयने आदीं डिसेंबराच्या सुरवेक वेळापत्रक जाहीर जावं येता अशें तांणी सांगलें. वेंचणूक प्रक्रियेचेर लोकांचो विस्वास उणो जाला अशें नासीर उद्दीन हांणी मान्य केलें. हांणी मतदारांचें प्रोत्साहन दिवपी मतदान करचें अशें वेंचणूक आयोग हाका आवाहन केलें. आयज संवसारभर संवसारीक शीव दीस मनयतात. आशियांतल्या भव्य शिवाच्या संवर्धनांत गुजरात एक व्हड मार्गदर्शक फातर थारता. पोरबंदरा लागीं आशिल्लें बर्दा वन्यजीव अभयारण्य पर्यावरण जिर्णोद्धार आनी समाजांतल्यान चलपी प्रगतींतल्यान उदेलां. 2025 वर्साच्या गुजरातांतल्या शीव जनगणनेंत राज्यभर इतिहासीक 891 शीव नोंद जाल्या. गिरा भायर रावपाची सुवात वाडोवपाच्या मळार बर्दा फुडाकार घेता. दुय्यम रावपाचें थळ आशिल्लें बोर्दा वन्यजीव अभयारण्य आतां 17 शीव आनी 25 बिबट्यांचो आस्पाव जाता. रान खात्यान रेडिओ कॉलर आनी रियल टायम ट्रॅकिंग तंत्रगिन्यानाचो वापर केल्ल्यान शीव संवर्धन पयलीं परस चड प्रभावी जालां. खास करून थळाव्या मालधारी पशुपालकांनी समुदाय सहभागाक लागून संवर्धन खऱ्या अर्थान समावेशक आनी नागरीक केंद्रीत जालां. पार्किंग लाऊंज आनी नितळसाण सुविधा अशा भेटीदारांच्या सुविधांनी सोयी आनी सुलभताय वाडल्यात आनी ह्या वाठारांत पर्यावरण पर्यटन वाडपाक प्रोत्साहन दिलां. आयज हें अभयारण्य भारताच्या समतोल उदरगतीच्या दृश्टिकोनाचें एक उदाहरण जावन आसा. विकास भी विरासत भी प्रगती आनी मोलादीक सैमीक दायज सांबाळपा वांगडा प्रगतीचो मेळ घालता. सिक्कीम सरकारान हर घर तिरंगा उपक्रम पुराय उमेदीन मनोवपा खातीर विस्तारीत पावलां उबारल्यात. राज्यांत ही कार्यावळ चालीक लावपाची नोडल एजन्सी आशिल्ल्या संस्कृती खात्यांतल्यान वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी नागरिकां मदीं 1 लाख राष्ट्रीय ध्वज वांटपाचें म्हायती दिली. दक्षिण कोरियाचे अध्यक्ष ली जे-म्यूंग आनी जपानी प्रधानमंत्री शिगेरू इशिबा हांची कार्यालयां ह्या म्हयन्याच्या निमाणे टोकियोंत एक शिखर परिशद घेवपा खातीर समन्वय करतात. ही बसका चड करून 23 ऑगस्टाच्या सुमाराक जावपाची शक्यताय आसा. दक्षिण कोरियाचे राष्ट्रपती प्रवक्ते कांग यू जंग हांणी सांगलें की दोनी वटांनी शिखर सभेचें समन्वय केलां, पूण अजून वेळापत्रकाची खात्री जावंक ना. जनाच्या सुरवेक 70 आयले उपरांत तिजे हांची पयली जपान भेट आसली. दोनी राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यां मदीं मुत्सेगिरी परतून सुरू जावपाचो संकेत मेळटलो. ली आनी इशिबा हांची भेट निमणे खेपे 17 जून दिसा कॅनडांत जाल्या. G7 शिखर सभेक व्यक्तिगतपणान तांची ही भेट जाल्ली आनी ह्या वेळार तांणी द्विपक्षीय संबंद मुखार व्हरपाचे आनी अमेरिके कडेन त्रिपक्षीय सहकार्याक बळगे दिवपाचे मार्गाचेर भासाभास केली. उत्तराखंडांतल्या उत्तरकाशी जिल्ल्यांतल्या हर्सिल आनी धरली वाठारांत हालींच जाल्ल्या संकश्टा उपरांत व्हड प्रमाणांत आदार आनी बचाव कार्यावळी सुरू आसात. उत्तराखंडाचे मुखेल सचीव आनंद बर्धन हांणी संबंदीत सगळ्या एजन्सीक समन्वयान काम करपाक आनी बाधित वाठारांक क्षेत्रांनी विभागून मदत करपाचे यत्न बेगीन आनी प्रभावीपणान सुनिश्चित करपाक निर्देश दिल्यात. STRFचे महानिरीक्षक अरुण मोहन जोशी हांची नोडल अधिकारी म्हणून चालू आशिल्ल्या कार्यावळी खातीर नेमणूक केल्या. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज कर्नाटकाच्या भोंवडेर आसतले. हे भेटी वेळार प्रधानमंत्री मोदी बेंगळुरूंतल्या KSR रेल्वे स्टेशनाचेर 3 वंदे भारत एक्सप्रेस गाडयांक बावटो दाखयतले. 2019 सावन वेंचणूक लडोवपाची गरज अट पुराय करपाक अपेस आयिल्ल्यान 334 नोंदणीकृत मान्यताय नाशिल्ल्या राजकी पक्षांची वळेरी काडून उडयल्यात अशें वेंचणूक आयोगान म्हणलां. ह्या म्हयन्याच्या 15 तारखेक अलास्का हांगा जावपी बसके खातीर अमेरिका आनी रशियन फेडरेशन हांच्या मदीं जाल्ली समजूत भारतान मान्य केली. फुडल्या राष्ट्रीय वेंचणूक फेब्रुवारी 2026 वर्साच्या पयल्या अर्धांत जावपाची शक्यताय आसा अशें बांगलादेशाच्या मुखेल वेंचणूक आयुक्तांक शेनवारा सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.